सत केन्नाय कोडू आसता. आमी समाजांत जबाबदारी आसून कोडू वखद वांटचे मनीस जायचे. गोडशें म्हटल्यार पिडा चड जाता, कॅन्सर जाता, वखद ना. कोडू वखद दिल्यार पिडा गूण जाता. तें वखद पियेतना मात कोडू लागता, पूण रिजल्ट बरें. वय आमी कोडू वखद वांटतना आमकां जायते जण आमची नकलां करतात. जायते जाण आमकां शिरकोन घालूंक आमचे कांय सुखी वस्तूंक बॅटरी घालूंक सोदतात. ते कांय मेळटा जाल्यार आतांचें मेळना जाल्यार पयलींचें कांय मेळटा गी आनी काल्यां कितें. मनीस म्हणटना ताचे कडेन हर एकले कडेन विकनेस आसता, सुखी जातात पुरा. वैयक्तीक संगती जावं पुरो, ते हाडून उक्ताडा घालून आनी काल्यां करचें, हातूंत बेश्टो वचचें पुरो आसता. थोडे जाण ताका कॅर करतात, थोडे कॅर करनात. पूण कितेंय जावं दी, आमी कोणी जेजू क्रिस्त न्ही, पाताक नासतना इल्ली शेळी घाल म्हणटा आमी तशें न्ही. पुरो पाताक घाल्यात पळोवचें तुमी पुरो पात कितें. तशें म्हणटना तरीके सामाजीक काळजी म्हणली आसता पळय, त्या समाजांत आमी कोडू वखद जाल्यार समाजाची भलायकी बरी जाता. आनी हे रिजल्ट आमी जिवस्थानांत आमकां मेळाचें म्हणून आमी मेल्या उपरांत हे रिजल्ट मेळ्ळ्यार आमी खुशी. आमी ह्या संवसारांत जियेलें वर्थ म्हूण जाता. आनी हात्तर ओट्टिगे आनंद जिविता पळय, तें सुणें माजर मनजातींक आमी इन्सल्ट करचें न्ही. मनजाती बरें म्हजो हे पेटो बऱ्या पुरबेस ताचे तो हर एक दीस हांव शिकता. एग्जाम्पल दिलें तितलेंच. पूण हात्तर ओट्टिगे आनंद न्ही, आमची जिणी एक ह्या संवसारांत आमकां एक जिवीत मेळ्ळां पळय, तें व्हडलें अजाप. आमचें हार्ट बीट उठता पळय, स्वास येता पळय आमच्या जिवितांत, तें एक अजाप. ही एक घडी जावचें अजाप तें. आनी आमकां हें अवकाश मेळ्ळा उपरांत आमच्या ह्या समाजीक संगतींनी कितें तरी आमी जायचें, ल्हान म्हणटात तरी. कांय व्हडलें करूंक जायना जाल्यार आमी बाकेडदारचे मनीस जावं नजो, तटस्थ जावं नजो. कोणी आमकां कितें उलोवंक जायना जाल्यार कोण उलयता पळय ताका सपोर्ट करीचें. आसूं, आतां विशयाक येता. हें वातावरण तशें आसा देखून ही गजाल सांगया म्हूण म्हाका बगलें. वातावरण म्हणल्यार भायलें वातावरण म्हणचें न्ही हांवें, समाजीक संगती. एक 3 गजाली आज म्हाका समाजान म्हाका दवरया म्हूण बगले. हे संगती मस्तू ल्हान व्हडले विशय न्ही, तरीकी शिकोवंक मोन आशिल्ल्यांक हातूंत जायतें शिकोवंक आसा. आनी प्रेरण जोडूंक आशेतल्यांक जायतें प्रेरण आसा. आनी माफी मागूंक आशेतल्यांक काळजांत मागूंक म्हणचें हांवें. तांणी माफी उक्त्यान मागचें म्हणना, आपणा लागीं मागून देवा लागीं मागल्यार पुरो बदलावण येवंक साद आसा. माफी म्हळ्यार हांगा कांय व्हडलें महापातक न्ही. कितें सुखी ज्ञानार्पणाचें सुखी म्हणयात. अनुभव नासतना या कोणेय मुखार तावन सवाल घालिनासतना आमच्यांत सत, आमच्यांत समा म्हणून चिंतून जाल्लें सुखी जावंक पुरो. आतां ही विशय आमच्या समुदायाक लागती जाल्ली. देखून धार्मीक संगती न्ही, पूण आमच्या धर्माक लागू जाल्ले संगती. पुर्वी तांचे विशयी देखून हांव पुर्वी तांचो विरोधी म्हूण न्हय, हांव पुर्वी तांचो अभिमानी, हांव खरो इश्ट. पुर्वी तांचे दुस्मान कोण म्हळ्यार ते फाटल्यान उलयतात पळय आनी मुखल्यान धुंपयतात पळय तें. तस जाल्यार दुस्मानाक तुमी पयलीं वळखाचें. ते मारेकार, कॅन्सर ते, गोड वणचे, तळयो पेटचे आनी फाटल्यान सुरी तोपचे. आमचे तसले शीत कोडू वणटात, पूण तुमचे इश्ट आमी. 3 इन्सिडंट हांव सांगतां. म्हज्या लागीं 300 न्ही, ताच्या चड आसात इन्सिडंटां. वाचून उरल्यार म्हाका कोणें कुर्सय नासल्यार मुखार एक सांगतलो देवान बरें म्हळ्यार. पूण एक 3 इन्सिडंटां आज दवरता मुखार, ल्हानशीं पूण बरें इंट्रस्टींग. हांव कार्य निर्वाहक जावन आसतना एका कुटुंबाचें रोसाचें कार्य आशिल्लें. कुटूंब एक सादें कुटूंब बरें मोगाळी. तांकां तें कार्य एक सोबीत जायचें म्हूण आशा आसता, सगळ्यांक आसता. 2 जाणां भुरगीं कुटुंबांत. विगाराक तांणी आपोवणें दिल्लें. आतां हें विगारांक आपोवचें आहा पळय, रोसाक पाद्राबानी येजें म्हणून ना. पूण तें एक फॅशन जालां आतां. थोड्यांत एक आसतात, थोड्यांत सुमार आसतात. हांव वैयक्तीक तरान शीत सांगचें, जाल्या कार्यांक येजाक आपयचें म्हणची गरजूच ना. एकादो येजाक येता जाल्यार एक गेस्ट जावन येता जाल्यार गेस्टा पर्यंत तो वर्तन करता जाल्यार बारी खुशी, म्हाकाय बारी अभिमानच. पूण थंयसर आनी कालें तो धार्मीक वडील म्हणल्या पर्यंत दाखयता जाल्यार या त्या कार्यांत ताजो एक अधिकार दाखयता जाल्यार जायते संगती जातात बेजारायचे. हांगासर तशेंच घडलें. 7 वरांच्या पयलें विगार हजर, शिस्तिना शिपाई विगार. आतां ह्या विगाराचें इंट्रोडक्शन पयलें दिता. तो विगार वैयक्तीक तरान म्हजे वळखीचो आनी हांवें ताचो अभिमानी. बरोबर एक येजाक जावन तो खरो येजाक, धार्मीक रितीन म्हणचें, देवस्थानाच्या रितीन म्हणचें. तो पॉलिटिक्स करना, ग्रेस्त दुबळो म्हणलो भेदभाव ताच्या लागीं ना. तें ताका उंचाक्स दुबळ्यांक कुमक करता. वयल्यान भायल्यान दाखोवच्यान मात्र न्ही, गुप्ती तो कुमक करता. आनी प्रस्तूत हांव कालें मिसांव करता म्हळ्यार म्हज्या मिसांवाचोय दानी तो. तशें म्हण न्हू, कितें तें घडितां घडल्यांत तीं लिपोवंक जायनात.
ती आमी स्पश्ट सांगचें पडटा. केदोळे एक घडीत घडल्यार तो बरो तो तांतू बरो हें करता, तांतू आसूं दे बा, ताका सन्मान करया आमी फाल्यां, केदो व्हडलो सन्मान करूं का थालयो बिडो आमी करया, पूण ही गजाल आमी पयलें सॉल्व करया. ओके, तो विगार येता, तो विगारा विशयान सांगलें हांवें, त्या विगारा विशयान वैयक्तीक तरान कितेंय ना म्हाका, आमी ताजो अभिमानी, आमचो संबंद आजुनूय बरो आहा, आमी कॉन्टॅक्टार आसा. 7 वरां पयलीं आयला, तांबडो जाला तांबडो, 7 वरां सुरू जायचे, पुरायल्यात न्हय, येवन दीत येवन आसतना बसून दीत, 7 वरार कार्य जायचें सुरू, वेळार सुरू जायचें, वेळार जेवण दिचें, तांबडो जाला. कुटुंबाची बापू ती पापाची पाटी उलोवंक ती सकाना. आतां पाटी उलोवच्यान 2 संगती आहात. एक पाटी उलोवचें म्हळ्यार उडापें उलोवचें, आनी एक पाटी उलोवचें म्हळ्यार अरे आमच्या कुटुंबाचें खारें फादर, लोक येजे आमकां मोन आसा आमकां करूंक, थोडो वेळ लागतलो, 15 मिनटां तुमी बसा. हें सांगची सकत आमच्या लोकांक येजें, हें सांगची सकत आमच्या लोकांक येजें. शिदा आनी तूं देव पाताक जायना, पाताक न्ही देव खुशी पावता. जेजूनी ताच्या जिणेन हेंच केल्लें, तो रोसाक केल्लो म्हणचें न्ही हांवें, समाजेंत ताणें आवाज उठयल्लो. आतां कितें जाता, फाटीं ती उलयनात, शिरकालो मदें हांव MC कार्यनिर्वाहक, म्हाका ती पेमेंट करतात, आनी ह्या जाग्याचें आयकाचें विगाराचें तेणें कुटुंबादाराचें म्हणटा रोशन कालें करचें आमकां, आमचे नवीन सयरी वाटेर आसात, हांगा सयरी सोमा येवना, वाड्या घरांय येवनात, आमी कालें सगळ्यांक वेळार आपयलां, आमी आपयलां, आमचें काम केलां, आमी कालें करचें. विगाराडे गेल्यार ना 7 वरां सुरू जायचें. आसूं दी, कालें केलें, कांय नव्या सयऱ्यांक तांणी फोन केलें कोण ना, तांची गाडी कांय 60 स्पिडार येवची, कांय 100च्या स्पिडार आयल्या कोण ना, बाप कांय जाल्लें जाल्यार कालें जालें. एक 10 मिनटां लेट केलो आमी, 7 वरांक जावना, 7:10 कितल्याक आमी फंक्शन स्टार्ट केलें, विगारान फोर्स केल्ल्यान, शिदा सांगता केलें. कोणी येवन मागीरचे विशय, मूड कोणाची पाड जाता, म्हजी तरी म्हज्या तसल्याची तरी मूड कंप्लीट पाड जाता. ते म्हजें सोडी, हांव म्हाका पेमेंट काडून येता, कुटुंबादारांची तांचें एक कार्य, एक 2 कार्य आसचीं, व्हिडियो शुटींग चलतें आसता, तांचें तोंडां ती मेकअप कर न्हू, तें कर हें कर आसता. ही एक सामाजीक गजाल, तें सारकें समानी, तें मागीरचे विशय, दुसरी गजाल ती. आनी हो विगार मायक मेळटना ताच्या हातांत हें पुनरावर्तन करता. म्हज्या कडेन सांगिल्लें, वेळार येचें, वेळार कार्य जायचें, ताका राखचें काल्याक, मागीर येतालें पुरा, आमी करीचें. ती नवी सयरीं आहात, नव्या सयऱ्यां मदें ह्या कुटुंबाच्यांक मुजगारा म्हळ्यार कन्नड वर्ड, कळ्ळें न्ही. हे प्रसंग जाता, हे ल्हानशे विशय न्ही, हे ल्हान विशयीत आज खंय ओडोव जावंक शकतात, खंय म्हणसर ते पावतात मागीर. असले संगती जातानाच आमी ह्या विशयांत अवेरनेस दिवचें आनी बऱ्यान हें करीचें. हांव कोण तो विगार आहलो तांकां सलाम मारता, कितें म्हळ्यार कितें हांवें तांकां थिदविलां ह्या कार्या विशयांत, तांणी तें बऱ्यान मानून घेतलां, आनी देखून ते आजुनूय म्हजे इश्ट जावन आसात. आतां हांगासर सगळ्यांचो मूड पाड जालो, म्हजो, त्या कुटुंबाचो, आनी तें विगार तांबडो जालो. ताजें मागणें कालें म्हळें, खंयच्या स्पिरितान मागणें म्हळें म्हाका गुर्तूना, कितें म्हळ्यार गेलो मागणें जावन. विगारा विशयांत वैयक्तीक तरान म्हाका कांय द्वेश ना, आनी हांव त्या विगाराचो अभिमानी. परत रिपीट करता, कित्याक हांगा कमेंट घालचे आहात पळय, तांकां थोड्यांक बाकेट धरचें आहा पळय, ते कालें उलयतात, कालें करतात म्हूण समज जायना. विशय खंयचो उलयता, कित्याचो उद्देश म्हणलें समजोवची तांकां तांकां ना, तांकां सादी ना. तें तले आसात आमच्यांत, तले पुरांक सुदरूंक जायना जाल्यार एक थोड्या जाणांक सुदराय म्हणलें म्हजो उद्देश. सुदरना जाल्यार आसूं तशीं, पूण थोडें तरी रिजल्ट मेळटा न्ही, ती खुशी. आसूं, आतां तें खरें हें जालें. थोड्या तेंपा उपरांत त्याच फिरगजींत एक खारयें इगर्जेच्या ग्रावंडान चलता, तें आसा एका येजाकाच्या पयल्या मिसाचें, म्हळ्यार व्हड जावन पयल्या मिसाचें कार्य चलता ग्रावंडार, आनी थंयसर पुरो येजाकच तें कार्य कंडक्ट करनासता. पयले पुरो येजाक पुरो आयला, आनी हो विगार ऑफिसान बसून आसा. कोण विगार? शिस्तिना सिपाई. त्या रोसाच्या कार्यान तांबडो जाल्लो, उडास दोरा तो त्या एका रोसाच्या कार्यान तांबडो जाल्लो न्ही, ताची सवयीच तशी. हर कडेन गेल्ल्या कडेन शिस्तिना सिपाई, ताका हें चिंची सकत ना. सांगता हांव शिदा, कितें थोडे भटचें कुटुंबादारां लेट आयल्यार
आनी प्रयत्न केला जावंक पुरो तें सोडून जालां जावंक पुरो आनी एक विशय हांगा मोदें हांव घुसयतां तुमकां अवेरनेस दिवंक आसल्यार आतां मागीर कमेंटां दिनाका तुमी पयलें तुमचे फिरगेचेर तुमकां अधिकार आहा न्ही तुमी तो अवेरनेस पयलें दिया लोकांक कार्य म्हळ्यार कालें आमी खंय आसा आमी क्रिस्ताचे पाटलाव धरी आमची कार्य कितलें सोबीत जायचें अर्थबरीत जायचें कसो आमी वेल मेंटेन करयेत कालें बरें करयेत ही जाणवाय म्हज्या लागीं आसा तर हांव कांय 12-13 वर्सां शिकोवना तुमकां सगळो सोंग पुरो हें दिया पयलें लोकांक समजतलें 60% तरी समजतलें मग 40%क सोडया 60% समजतलें सोबीत जातलें पूण थंय मायका आतां मेळतना उलोवचें आनी थंय थोडे भटचें शीद इन्सल्ट करचें अरे वो बडासो MC म्हाका म्हणलें आनी ताका त्या पात्रापान न्ही दुसऱ्यान ताका हांवें फाटीं जाप दिला हाज्या पयलीं एका विडियो हांवें सांगलां तें हांव पुनरावर्तन करना त्याच विगाराच्या फिरगजेंत एक कार्य चलता एका येजाकाचें पयलें मीस जाल्या उपरांत कार्य सांस्कृतीक कार्य येजाक आनी प्रसाद कंडक्ट करतलो मनीस येजाक पुरा खंयच्याय कारणा खातीर हांव थंयच आसा कार्यक्रमाक म्हाका इन्विटेशन ना त्या कार्यक्रमांत हांव हजर ना पूण लेगीत आसा म्हाका आयकता तें कार्य आनी म्हाका गुत्ता तें येजाकाचें कार्य जावन आसा म्हूण आनी फिरगेचे सुबेगारी गुत्ता वो शिस्तीन शिपाई हांव वॉच पळयतां म्हाका कार्य आयकता वरां 1:30 जालीं जेवण दिवना 1:45 जेवण दिवना 2 वरां जालीं जेवण दिवना 2 वरां उतोरलीं एनावन्समेंट ना जेवणाक फादराप त्या दीस रोसाच्या कार्यान थांबडो जाल्लो पळय तशें आतां हांगा हांव थांबडो जाता थांबडो म्हळ्यार पुरो थांबडो जाता म्हजें काम सोडलें एक्चुली हाका एक व्यक्ती साक्ष आसा ती गजाल आतां नाका गरज पडल्यार हांव सांगता कालें म्हूण ताका राव हांगा तूं इल्लें वगत हांव आत्तां येयलो म्हणून शीद इगर्जे कडेन गेलो इगर्जे कडेन वतना विगार ऑफिसांत आसा ताच्या दोळ्यांक दोळे दवरून हांवें सांगलें तुमी शिस्तीन शिपाई न्हय आमची लायकांची कार्य जातना तुमकां वेळार सुरू जायचें वेळार जेवण दिवचें आतां तुमची ह्या जागांची कार्य वर 2 उतरालें तुमच्या पोटांत ती किडे मरता जावंक पुरो आतां कित्याक तुमचें शिस्तीन सिपाय भायर येना कित्याक तुमी उलयनात नासलो ही जापनी हास्यें जापनी हांगा तुमी शिस्तीन शिपाई जायचे त्या दीस म्हाका रिजल्ट मेळूना जावंक पुरो पूण तसलीं सवालां हांवें घाल्ल्यान आज एक मिसांकर आसा आनी जायते म्हाका रिजल्ट मेळटे आसात त्या दीस हांव निराशी जावन गेल्लो जाल्यार फेलियर जाता एक इन्सिडेंट परताक रिपीट करता म्हज्या कडेन वैयक्तीक तरान विचारल्यार तो येजाक कोण म्हणून हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार बरो येजाक त्या येजाके विशयी सांगच्यान म्हाका कांय येना कित्याक अपुरबायचो येजाक एक ताचे मीस हांव तो बऱ्यान करता पूण असले संगती जाताना ताणें तिदवीचें समजाचें तें आसलो म्हळ्यार तो अर्थ कालें ताका कळ्ळें ताची चूक म्हूण असलीं ते सवाल हांवें करच्या बदलेक 4 जाणांनी केल्लें जाल्यार खंयच्याय कार्यक्रमाक येवन कशेंय उलोवच्या की पयलेंत तयारी करता एकच तरबेती मनशाक भोव गरज आमच्या तर म्हाकाय जाय ओके हें लांब जाता हांव आनीक इन्सिडेंटाक येता काजाराचें कार्यक्रम त्या फिरगेजींतलें फस्ट नायट वेडींग तें सो तें कुटुंब बरें एक्सायटेड आशिल्लें आनी म्हजें वळखीचें कुटुंब खाली हांव कार्यनिर्वाहक म्हूण मात्र न्ही म्हाका वळखीचें मोगाचें कुटुंब आनी डिस्कस करतना म्हाका कळ्ळें भलायकी मोगो एक रेसो पात्र येता म्हूण ताचें नांव आयकल्लें तें हे म्हज्या देवा म्हळ्यार त्या ह्या जाका विरोध म्हाका कांय ना पूण भलायकी मोगोंक तो येता म्हणटाना MC हांवूं हांवें सांगलें तो अर्द्या वराच्या की उणें उलयना 7 जाता जाल्यार ताका बदली करा ताका शर्मावून दिवंक आपया रेस्पेराक आपया म्हणून ती कोण म्हाजी म्हणाली ना तोच तूं रेस्पेर करूंक शर्मावून दिवंक तसो म्हणाली आयो त्या रेस्पेराक हांव एटेंड जाला कित्याक तें कुटुंब वळखीचें जाल्ल्यान 20 मिनिटां शर्मावून दिला रितीरीत दिवच्या बद्रेपा त्या दाळे रितीरीत गला तांय दिता फामाद 20 मिनिटां असो शर्मावून जाल्ल्या उपरांत भलायकी मोगोंक तो 30+ मिनीट उलयला भलायकी तुमी चिंता आमी कार्यनिर्वाहकांनी कितें करचें डिसेंबर 28 जाल्लें इन्सिडेंट सुमार वर्सां आदीं एका फिरगेजींत 28 म्हणून चिंता 29 तुमी चिंता तो काळ कितलो बिजी आनी त्या कुटुंबाक क्रिस्तांव मस्त वळखीचीं आशिल्लीं तीं क्रिस्तांव आसात त्या एटेंड जाल्यान तीं थंय वेटर आसात वेटरान मस्त हिंदू भाव आसतात ते सिजन ते कांय कॉलेज स्टुडंट जावन आसता आनी कितें पोटाक ग्रासा खातीर ते काम करतात घोळटात आमी वेळार कार्य केअर करूंक आसा
आतां तें नायट वेडींग म्हणटा सगळें तांणी एक सिक्वेन्स पळोवन ती कार्याच्या विशयान तें सोमांगी सुगी ती दुसरी गजाल पूण हांगासर जबाबदारी आमकां दिता म्हणटा आमी तें करूंक आसा रेतीर दितना कितें देवस्पण दाखयतात पळय ती बरी गजाल म्हजी एक विनंती हांव हात जोडून विनंती करतां जाय जाल्यार तुमचे पांय धरतां म्हाका तातूंत कांय ना म्हज्या समाजीक म्हज्या समुदायाक कांय बरें जाता जाल्यार तुमचे पांय धरता हांव पांय थंय वेळाक आमी म्हत्व दिवंक आमकां जबाबदारी आसता अर्दे वर तुमी उलयल्यात ते परकाटे थोडे जोक सांगले तुमी ते लोकांक उत्तून आसूंक पुरो पूण आमचे जाल्यार आयकून आसतात तातूंत कांय शिकवण दिली लोकांनी थाळयो पेटल्यो विसेलां घालीं तुमकां खुशी जाली 20 मिनटां जालें 25 मिनटां गेलीं 25 मिनटां जालीं 30 मिनटां उतरलीं तुमकां कोणाक उत्तना आमी शिरकले हांव कितले लोक थंय थोडे वेळार घरा पावोवंक आसलें थोड्यांक टायम इम्पॉर्टंट ताचें मोल बांदूंक तुमकां जायना एक जबाबदारी आसा देखून आमी कितें जालें म्हणचें पयलो मनीस आनी मनशापण उपरांत देव आनी देवासपण म्हणून देवासपण आमी कितेंय करता जाल्यार पयलीं आमचे कडेन मनशापण येवचें रेतीर दितना तें देवासपण जाल्यार हांगा आमचें मनशापण जागृत जायचें आशिल्लें हांवें त्या येजाकाकी सवाल केला ही तृप्ती म्हाका आसा त्या कार्यक्रमांत तितले व्हडली भलायकी मागिल्लें सोडल्यार भलायकी मागिल्ली बरी जाल्या कित्याक तो येजाक रेतीर दिता म्हणटाना तो बरे विशय उलयता ते जोक्सांनी हांवें सांगलें ते पुस्काट म्हळ्यार आमी आयकल्लेत पूण कांय रिलेटेड करून बरो संदेश आनी बरो दिला पूण जर तुका संदेश दिवंक तुवें 20 मिनटां थंय दिलाय न्ही इगर्जींत रेस्पेर दिताना परत हांगा कोणाक संदेश अक्रिस्तांव भोंवडांगी पूण उलयल्यार कोंकणीन न्ही तूं ताजे उपरांत तुका त्या जोड्याक ती तुजी मोगाची तुका तांकां संदेश दिवंक गेल्यार ताजे घरा वच बाबा न्ही बापा तांकां संदेश दी 1 घंटो 2 घंटे उलय आनी दी ताच्या पयलीं तांकां दोतोरनांनी परत येसीस दिता न्ही कालें बरें जावंक तें जाता कालें वायट जावंक तें जाता समाजेंत वायट घडता समाज सोमा ना सोमा जायचें जाल्यार हे परा वाटे न्ही दुसऱ्याच वाट्यान आमी चिंतीचें म्हज्या जिवितांत जायतें घडलां देखून उरल्यांच्या जिवितांत घडचें नाका म्हजो एक मिसांव म्हज्या तले युवा जण हांव खंयच्या कुटुंबांत जल्मलां कसो वाडलां एका पुरबायचें जिवीत आशिल्लें कित्याक आमी धोंदवा जाले हांव कित्याक आमचें हांव सुखी जालें गे म्हणटाना असले संगती आमकां एफेक्ट पडटात आमी उलयतना आमी विलन जाले हांव तें जाल्यार आमी वाट चुकता आमचें दोनूय सुखी जातात उडास दवरचें जायते सुखी आमचे ताका कारण आमींत न्ही समाजीक आसता कित्याक आमी उलयतना आमकां सहकार मेळना आतां हांव उलयतना म्हाका जायते जाण म्हाका सांगात दितात सहकार दितात पूण त्या टायमार आतां हांवें उलोवची व्हडली गजाल न्ही म्हाका गुत्ता कित्याक सहकार मेळटा गे म्हणून पूण त्या टायमार हांवें उलयतना एकलो मनीस म्हणजे सांगात नातुरलो त्या येजाकाक ताचे फोन नंबर म्हाका मेळूं ना दुसऱ्या दिसा हांवें ताका फोन केलें हांवें सांगलें फादर तुमी थंय भलायकी मागोवंक आयिल्ल्यात की या तुमचें थाल्यांत प्रदर्शन करूंक आयिल्ल्यात लोक ताळयो मारता आसता हें मारता सांगू कित्याक म्हणल्यार म्हाका तशें भोगलें शर्मावन तुमी दिला ताजे उपरांत तांकां तुमी वळखीचे तुमी तांकां कांय वैयक्तीक शिकोवंक घाल्यार तुमी शिकया तांकां सगळ्यांचो वेळ कित्याक विबाडटात तें देवासपण न्ही तें मनशापण पयलें येता पयलो मनीस आनी तूं भासा जाली मागीर सोडया तूं रिजल्ट कांय जाल्यार हांव सांगूंक वचना गरज पडल्यार हांव सांगता आनी ही पुरा घडीत हांवें सांगलीं दोनी हें मुखार सांगचें हें काल्पनीक न्ही घडलीं घडीत म्हज्या लागीं आसलीं 1000 घडीत आहात पूण म्हाका तृप्ती आहा रिजल्ट म्हाका मेळूं ना जावंक पुरो पूण हांवें तशें सांगलें आनी तें खंडन केलें हाजी तृप्ती म्हाका आसा एक रीत नियम म्हणून आसता खंयच्या कितलो वेळ कालें कितें आसता तुमकां तें कार्य जावचें सोमान जायना जाल्यार समाजाक मोटिवेट करा आनी आमच्या कार्यान बदलावण हाडा हांवें केलां आमच्या कार्यांनी बदलावण हाडचें काम हांवें केलां देखून हांव सांगतां तुमकां तें करूंक घाल्यार थंय अवकाश मेळटा येवन 30 मिनटां उलोवन बदलावण हाडचें प्रयत्न करनाकात खंयचेंय जायना तुमी ताचे बदले हेर वेळा तुमच्या लागीं अधिकार आसा तुमकां हुद्दो आसा तुमचे लोक आयकता तें प्रयत्न करा ओके 2 जालीं तिसरें पोरेका येजाकाचें म्हाका फोन कॉल येता एक सुमार तेंपा पयलें तें इन्सिडंट खंयचें म्हणून हांव सांगूंक वचना आनी येजाक म्हाका म्हणटा ताणें कित्याक फोन केलें म्हाका तेंय म्हाका गुर्तूना म्हाका फोन करची गरजी नासली त्या इन्सिडंटाक आनी म्हाका कांय संबंद ना रोशन पळय कालें जालां पळय हांगा तुवें आयकलां जावंक पुरो पूण हातूं म्हजी चूक ना तें बहुमतांत जाल्लें म्हणून आतां ताणें कांय म्हाका सांगिल्लें जाल्यार कितें जायते जाण येजाक म्हजे कडेन वळखीचे आसात आमी डिस्कस करता एक विशय हांव मदें सांगता हांव थोडे भशेन पब्लिकार कालें उलयतां या सोशल मिडियार कांय उलयतां पळय
तांतल्या जायते संगत्या उलोवच्या पयलीं जायते ह्या जाका लागून डिस्कस करता थियोलॉजिकली असो मागी या हांवें अशें संगीत गी म्हणून थोडे संगती सांगना हांव आतां आज काल व्हिडिओ हांगा करता तो विचारूं ना हे लायव्ह म्हळ्यार शीद रेकॉर्ड जाता आसा पूण थोडे संगती पब्लिकार उलोवचे हांव ह्या जाग्यार डिस्कस करता तशें म्हळ्यार मायक मेळ्ळो म्हणून तोंड आयिल्लें उलोवंक जायना तळयो पेट्टात आनी कालें करतात म्हणून मागीर आमी शिरकोन पडटा हांव शिरकोन पडटा म्हळ्यार आमकां प्रेशर येतना आमी शिरकोन पडटा हां आतां हांगासर तिसरें इन्सिडेंट ह्या जाग्यान म्हाका सांगिल्लें ते बहुमतान जाल्लें म्हजी सूख न्ही म्हाका म्हणटाना खालेंगी म्हाका आदलो उडास येवंक सुरू जालो हांवें म्हणलें फादर तुमच्या त्या इन्सिडंटाक आनी म्हाका आमकां कांय ना ते तुमच्या वैयक्तीक तुमच्या भितरले विशय तांतली एक दोन गजाली आमकां बऱ्यो लागूनात तें आमी सांगल्यात आसताले देखून तुमी बहुमतां म्हळें पळय ताका म्हजें एक आन्सर आसा म्हळें तांकां आनी म्हज्या फिरगेजीन बेळमान फिरगेजीन जाल्लें एक एग्जाम्पल बहुमतां म्हळ्यार काय जालें म्हण तांकां दिलें बहुमतां म्हणल्यार दुसरें एग्जाम्पल दिवयात पूण ती नाकात पूण एका बहुमताक हांव खऱ्यान सक्सेस उरलो तें एक तांकां एग्जाम्पल दिलें हांवें आनी ह्या विशयान म्हज्या कडेन उलयनाका तुमी बहुमता विशयान म्हळें त्या जाका कडेनय म्हाका संबंद बरो आसा आमी सांग आतां वावर केल्लेंय आसा देखून वैयक्तीक द्वेश बिलकूल ना पूण खंयचे विशय आमी उलयचे ते हांव खडाक उलयतां कोडू ओकोत आमी दिवचे हर एक कडेन गोड ओकोत दिल्यार कॅन्सर जाता न्ही गोड ओकोतान कॅन्सर जाता म्हणजे न्ही हांवें म्हळ्यार पिडा वाडटा तांकां हांवें दिल्लें एग्जाम्पल तुमच्या मुखार दवरूंक आशिना जायते विशय आसात फाल्यां मेल्यार हे भायर येना हांवें देखून आज सांगून सोडटा कितले मरच्या पयलीं हांव सांगूंक शकता गुतूना आनी मरणाचें बेगीन म्हाका ना हांव मरणाक आजय तयार म्हाका ह्या गुलामपणाच्या राजकीय गुलामपणाच्या धार्मीक गुलामपणाच्या आनी हर एक संगतीच्या समाजांत म्हाका जिवोवचें व्हडलें इंट्रस्ट कांय ना पूण झूज हांव झुजतां कुर्सार मरोंक हांव तयार आसा तशें म्हूण पाप कथावेण शेळी हांव न्ही म्हज्यात हांव सुखी जाल्यात सुखी उणें करचें प्रयत्न केलां म्हाकाच बदलूंचें जायते प्रयत्न केला ती म्हजी ओडविकाय ताच्या मदें हांवें थोडें सुखी जाल्यार मारली शेंडी असो म्हळ्यार निरंतर म्हणजे प्रयत्न आसा देखून म्हाका तृप्ती बदलावणाची म्हजें तें पयलें ओके आतां हे जाग म्हाका म्हणटा ते बहुमतां म्हण न्ही गे बेळमणांतलें बहुमतां सांगता हांव मस्त गजाली सांगूंकात बेळमणचें हॉल पेंट आसा तातूंत पारवे गूड बांदिनात म्हण एक विशय हांवें हाज्या आदीं उलोवंक आय मीन सांगिल्लें आसा ती गजाल नाका आतां ही बहुमतां बारी इंट्रस्टींग आसा फादर थॉमस विगार आसुल्लो एक मलगडो ह्या जाक मस्त प्रायज जाल्ली तांकां ते बेळमणांत मरण पावल्यात थंयसर तांची मरणाची विधी जाल्ली कॉयर हांवें तें कंडक्ट केल्लें आसा म्हणजे मोगाचें ह्या जाक ते आनी कॉयर हांव खेळटनाय मस्त ती एक भोगणां आहली म्हजी कितें जाता की म्हळ्यार ते जाल्यार धाकटो पाद्रा पावल्लो सायाक विगार सादारण वस्तू काळ तो म्हळ्यार एप्रील मेयांत बेळमांचें फेस्त आतां मार्च म्हयनो कितें जाता की म्हळ्यार ते एक मिटींग आसता फेस्त जाय गी या नाका गी म्हणलें हांगा कितें जाता हांगासर हांव सक्कड आतां हांव कितें उलयतां पळय तें तशेंच घडलां म्हणून न्ही थोडे संगती हांवें आयकल्ले या म्हाका फोन करून सांगिल्लें देखून त्या मनशांनी सांगलें तें सत्य या फटी म्हण न्ही पूण विशय हांव सांगता तुमकां अर्थ जावन पुरो थोडे संगती तरी तांतले नीज कित्याक ताका हांव सक्सेस आसा ओके विशय अशे आसात धाकट्या पाद्रापाक भोगलें विगार मुस्तुपिड्यांत आसा घडये घडये आस्पत्रेक भरती करचें पडटा पाटी येता तशें अशें आनी तेंचे भलायकी बरें सट तें काडचें नात म्हणलें तें विगार सायक विगाराक आमकांय गुत्ता सगळ्यांक गुत्ताल्ले विशय आतां कितें जाता फेस्त गरजेक नाका म्हणले विशय फिरगस गोवळीक मंडळी काले म्हणटात फिरगस सभा आसता सक्कड येतात तातूंत मंडळी मात न्ही सक्कड लोकांनी मिटींग करचें ते मिटींग आपयता सायक विगार फेस्त जाय या नाका आतां खंय डिसायड जायचे खंय बहुमतां जायचे त्या मिटिंगार न्ही गे पूण बहुमतां पयल्या दिसा जावन आसता ही खबर म्हाका लीक जाता थंय काम करनासच्या व्यक्तींत हांव न्हू म्हाका कोणाचें नांवां काडूंक नाकात गरज पडल्यार मागीर मुखार दिसान काडया हाज्या विशयान आर्ग्युमेंट जाता जाल्यार कित्याक म्हळ्यार हे विशयी आज हांव उलयतां पळय ही तिसरी विशय ही हांवें पोर थोड्या मलगड्यां कडेन डिस्कस केल्ली म्हळ्यार हें घडिल्लें वय न्हय म्हळ्यार म्हाका उडास आसा ऑलमोस्ट पूण तरी की उरल्यांक उडास आसा जें म्हणलें कत्री हांवें करून काण गेल्या म्हाका फोन येता फोन येवन म्हाका सांगता रोशन पळय ऑलरेडी फोनाक गेल्यात आनी फाल्यां मिटिंगार फेस्त नाका म्हूण सांगाचे म्हूण एक दबाव पडला एक प्रभाव पडला तर मिटींग घाल्यात फाल्यां शीत एनावन्समेंटच करयात न्ही म्हूण
हांव त्या टायमार म्हजे इंट्रस्ट गेला ह्या मिटिंगाक पुराय अटेंड जावचे न्ही पुरो म्हाका गुत्ता भितर पॉलिटिक्स कितले जातात कॉयर पॉलिटिक्स गुत्ता म्हाका उरलें पॉलिटिक्स गुत्ता उलय जाल्यार उक्त्यान उलयता हांव उलयल्यार मर्याद कोणाचें आमची तुजी न्हय आनी म्हजी गेल्यार व्हडना म्हजी म्हाका तुमी आनी खंयच्यान शिरकोन घालूंक आनी प्रयत्न खरा पूण सगळ्यांची वता त्या विशयान ती एक जागृतकाय आसूंक दी मिटिंगार अकरेच्या बँकार वचून बसलां मीस जाल्ल्या उपरांत मिटींग प्लॅन काल पयले दिसा जाला तशेंच म्हाका पळोवंक मेळ्ळें देखून सांगलें हांवें आयकल्ले विशीं सतकी गुत्तू ना आतां मिटिंगार जावचे विशय तरी सत न्हय म्हज्या दोळ्या मुखार जाल्ले हांव साक्ष ताका डॉक्टर भद्रा म्हणटा पळय आमचो विगार ताजी परिस्थिती तुमकां गुत्ता विगार भितर कुडांत आतां आमी फेस्ताचें प्लॅन केलें जाल्यार विगाराक कांय सोडूं जालें जाल्यार ताजी भलायकी गंभीर जाली जाल्यार या देवादीन जालो जाल्यार तशें मुळांक घेताना गुत्तू ना देवादीन म्हळ्यार नॅचरली सोमानी कितें आसा कितें येवंक जावंक साद आसा देखून फेस्त कॅन्सल करच्या विशयान तुमी कितें म्हणटात आतां ह्या सहाय्यक विगाराचें पॉयंट सूख म्हूण हांव सांगना सारकें सोमा बेजाराय कालेंगी म्हळ्यार तूं हांगात सांगल्यार रोड न्ही आहलें पूण पयल्या दिसा जाला न्ही मता मागीर हांगा घाल्यात परत्याक देवाच्या ससायेन मिटींग आराम जालां कोणाच्या ससायेन देवाच्या ससायेन मागीर हांगा काल्याक पॉलिटिक्स परत्याक जायत पयलेंच सांगलां थोड्यांनी हात वयर अशें घाले की म्हळ्यार फेस्त नाका म्हळ्यार तांणी जल्मान तितले वयर हात घालूंकूच ना आसतले वयर म्हळ्यार प्रिपेर्ड आनी तूं आमी बारी हुशार हात वयर यो म्हज्या देवा हांव अशें पळयता मिटींग पुरो हात वयर यो म्हज्या देवा कितले वयर गेलात तितले वयर सरस्पर देवाडे मागिल्लें जाल्यार आमकां सगळ्यांक सारकें मेळटालें म्हणना आतां कोणाक नाका फेस्त सहाय्यक विगाराचें आतां आय मीन सॉरी कोणाक नाका आतां हात वयर घालून जाल्यार कोणाक जाय एक दोग जाणांनी हात वयर घाले ते दोग जाणां पैकी एकलो म्हाका उडास आसा आतां आनी एकलो कोण म्हणून गुत्तू ना पूण उडास आशिल्लो व्यक्ती आतां देवादीन जाला म्हळ्यार नॉर्मली तेका जाल्यार ऑब्जेक्शन घालतात जाल्यार सांगतीक आनी पुरो कालें तुमचें तें खालें की तूं उलोवंक थंय तांदूळ उलयल्यार पावना हांगे वयऱ्या हांगा मायक आसा हांगा उलयचें म्हणून म्हाका गुत्तू ना ह्या मिटिंगाचेर उली सकयल तांदूळ उलयल्यार पुरो गी ह्या मायकार उलयची गे म्हणलें म्हाका गुत्तू ना पूण त्या मिटिंगांत हें केदें व्हडलें कोणा मुखारी जाल्यार हांव सांगता ही गजाल सत त्या मिटिंगांत सहाय्यक विगारान मायकार येवन उलयचें म्हणलें मायकार येवन उलय हांगा उलय सांगा आनी तो बावडो उलोवंक मस्त हुशार उलोवंक बावडो न्ही तो मस्त हुशार पूण ताका मायकार उलोवंक साद नासलें तो बसलो पाप आनी एकल्याक बसलो ते म्हळ्यार कशें कंडक्ट कशें करतात म्हळ्यार बसा बसा सवंग आगे उबे राव का तें घालें हें भोवमाता म्हणना ताका हें पॉलिटिक्स जालें न्ही राजकीय तशें चलता आमी राजकीयांचे आतरवण आमी पळयता आमी कित्याक हें आमच्या समुदायान आमच्या धार्मीक संगती भितर हाडिचें देव मानवत गे हें तांकां सगळ्यांक बसयलें तांचो आवाज धांपयलो हांव अकराच्या बँकार बसून उडास दवरा ते जाल्यार म्हजी प्राय मस्त ल्हान फादर थॉमस बेळमान आसतना म्हजी प्राय हांव भुरगो हांव उठलो आनी शिदा वयर मायका कडेन गेलो वयर येवन उलयचें न्हय मायकार उलयचें ते जाल्यार हांव कार्यानिर्वहण हांवें सुरू केलां ल्हान मट्टाचें कार्यानिर्वहण पूण म्हाका मायकार उलोवची संवय आसली आनी हांवें सुरू केलें ओके तुमी आतां फेस्त नाका म्हणटात पळय बरी गजाल पूण बेजाराय कितें म्हळ्यार फादर थॉमसाक बँड वाजप म्हळ्यार भारी खुशी ताका भारी एन्जॉय करता ते बँड वाजप पळय हांगा तुमकां खुशी बँडकारा कडेन वतात उलयतात तें बरी खुशी तांकां ते मलगडे व्यक्ती आमकां सगळ्यांक गुत्ता चड दीस तांचे नांत आमी आमी बावडटी न्ही गे आमकां आमी मागल्यार आमकां मेळटा म्हणून आमी शर्मावर सांगता आनी काले पाती येता हांव एक 3-4 म्हयन्याचे आवक आमकां विगाराक मागल्यार मेळचें ना गे बऱ्यान जावं दी आमचें फेस्त आमचो विगार फादर थॉमस एन्जॉय करूं दी तें फेस्त म्हळ्यार भायलें मनोरंजन म्हणचें हांवें सांत पळोवंक दी सांत पळोवंक दी आनी एन्जॉय करूं दी ताचे निमाणे दीस खुशी जावं दी ताका म्हज्या कडेन वैयक्तीक तरान बारीक बरें आशिल्लें फादर थॉमस म्हज्या कडेन ताणें उलयलें म्हजो सांगती आत अशें आमी करया म्हूण सांगलें पूण हांवें आनी एक पॉयंट कितें दवरलो जर एकादा वेळा तुमी फेस्त कॅन्सल करतात बरी गजाल हातूंत कांय ऑब्जेक्शन करचें जाल्यार कांय ना विशय सारको न्ही गे पिडा आसा निमाण्या अंतर आसात पाद्र्याक कालें जालें जाल्यार पूण एक तुमी मात्र येत्त मिटिंगार डिसायड करीचे चिंतयाक 8-9 म्हयने पाद्र्याक उरलो वचून उरलो आनी उपरांत ताचें मरण जालें जाल्यार नेक्स्ट इयर फेस्त करतना प्रॉब्लेम जाता आतां फेस्ताचे 2 म्हयने पयलें सरलो जाल्यार ते दाळे फेस्त कॅन्सल करतात गे तुमी या 1 म्हयन्या पयल्यान सरलो जाल्यार आतां पोरसर लास्ट फेस्त 2 वर्सांची फेस्तां कॅन्सल करचें निर्धार जायचे न्ही आतांत
सत्य सांगता म्हजो पॉयंट काल सांगूंक आसलो ती प्राय म्हजी उडास दवरा तुमी सांगलें आनी हांव शीदा खंय तो उठोन आयलो म्हळ्यार खंयच्या बांकार तो लास्ट थंय वचूना आमकां बेळमाणान ती इगर्जीन दिसल्या भशेन शीदा वाटा रायट सायडीक थंय शीदा देंवन गेलो गोविंद भटाच्या की त्या खंयच्या हॉटेल म्हाका उडास ना त्या हॉटेलांत वचून च्या पिवन शीदा गेलो कित्याक म्हाका गुत्ताल्लें भोवमता त्या मिटिंगार जाल्लें न्ही पयल्या दिसा जाल्लें म्हणून आनी म्हजें कांय उलयलें रिजल्ट मेळना म्हणजे म्हाका गुत्ताल्लें पूण हांव बोक्करो जावं ना म्हज्या कोशार्दांत कितें सांगूंक आसा हांवें तें उक्त्यान सांगलें म्हजे पॉयंट्स रेज केले तुमी खालें करा काटान पडा म्हळ्यार शीद हांव गेलो म्हजी च्या पिवन तें जाल्यार म्हजी एक टिचर मेळ्ळी आनी हें सत हें हांव बोल्सांतलें सांगना हें सत ती टिचर कोण म्हणलें उडास आसा म्हाका टिचर म्हाका म्हणाली रोशन उलयल्लें बरें जालें म्हळ्यार तिका जाप दिली हांवें आनी तुमकां उलोवंक कितें जाता तुमकां उलोवंक कितें जाता आनी त्या टिचरीक सांगिल्ली गजाल हांव तुमकां सांगता अळे फेस्त कॅन्सल करता जाल्यार करा तातूंत कोणी आनी आमचो लोक ते आमचे बेळमाणचो लोक कांय ऑब्जेक्शन घालचो ना सायक वगैरे सांगल्यार पुरो आहलें पळया अशी अशी गजाल आसा आतां आमी फेस्त दवरल्यार अकराच्या घडयेर देवादीन जालो जाल्यार प्रॉब्लम जाता तातूंत आमी फेस्त कॅन्सल करया मुखल्या वर्साच्या मागीर चिंतया एक मोगान बऱ्यान क्रिस्त तें हजार आसुल्लो जाल्यार आमी कशें कंडक्ट करी जें आहलें तें मिटींग आमी केदाळे म्हणचें आमची कुटमाकारी जावन दी खालें जावन तें क्रिस्त हजार आसल्यार आमी कितें करताले तशें म्हणून आमी पुरा कडेन एप्लाय करूंक जायना आमी पातकी थोडे भटचे आमी पथकां करतना क्रिस्तांव जावंक जायना पूण एक सामाजीक संगती म्हणचें हांवें चुकोन आमी पडटा पूण अल्या संगतीनी आमी तें एक भोगाप आमचें तें येवन जोगी अशें जाता आहलें गी बऱ्यान केल्लें जाल्यार बऱ्यान फेस्त कॅन्सल जातालें आज एक इतिहासान ती कप्प चुक्की उरती ना म्हाका उडासा आनी पोर हांवें आमच्या थोड्या मलगड्यांक डिस्कस करता तांकांय उडासा हें गजाल घडली आनी ताजे उपरांत केदाळे फेस्त केल्लें ह्या जाग सरूल तेंय तांकां उडासा अशें म्हणटाना कित्याक हें भोवमाता भितरल्या भितर जावचें तेन्ना सांगा बरें जालें कॅन्सल आमी हांव मिटींग म्हजे तले मिटिंगा वेते येयना कितें म्हणल्यार ना बरो फेस्त ना कितें जालें बरी गजाल कसलो व्हडलो इशू जाता कित्याक पॉलिटिक्स हांव ही गजाली कित्याक सांगता गे म्हळ्यार हांवें त्या ह्या जागाक एग्जाम्पल दिलें जे कोणें म्हाका फोन केल्लें म्हळ्यार जाल्यार बहुमता म्हळ्यार अशें जाता देखून बहुमता कितें म्हूण म्हाका सांगिनाकात म्हूण तांकां सांगलें हांवें तांकां कळ्ळें आमच्या समाजीक केदाळा कळटा काल जाता आमचे समाज सक्कड बरें जावं आमचो समुदाय बरें जावं कोणा विरोधी आमकां वैयक्तीक द्वेश या कितेंय ना आमी आसां जाल्यार खाली कोडू वखद वणचें आमी कोडू वखद पियेता 10 वर्सां हांव जायतें कोडू वखद हांव खुद्द पियेलां देखून जायते बदलावण सुदारण म्हजें तें जाल्या हांव बागेवन जावना सांज जावना मरतना सांज जावन मरची आशाय म्हाका ना पूण जाता तितलें कोडू वखदान म्हाका बरें केलां आनी कांय उरलां जाल्यार आनी पियेतें हांव कोडू वखद सोमा जातलें ताज्या पयलें म्हाका खुर्सार मारनाकात मात असो अखेर करच्या पयलें आतां हें व्हिडियो रेकॉर्ड करच्या पयलें एक 10 मिनटां पयलीं एक स्त्री हांगा आयली आज आयतार तरी आयल्या तिजी एक समस्या घेवन रडत्या पूण तिच्या समस्याक पर्याय म्हाका दिवंक जायना कित्याक म्हळ्यार तें फायनान्शियल पर्याय मात न्ही लिगल विशय क्रिस्तांवची पूण तिजे कडेन उलयतना म्हाका भोगलें तिका एक सामाजीक जाणीव आयसना काली एका बांयतल्या माणक्या वरी बोकरो ती बोकरो जाल्या गी या बोकऱ्या बरी आमकां ह्या समाजान केलां गी राजकीय संगतींनी आमकां बोकरो बरें केलां गी धार्मीक संगतींनी आमकां बोकरो करून दवरलां गी सामाजीक संगतीन बोकऱ्यातून भायर येयचे बांयतून भायर उडोवन आमी दर्यो पळयचे कोडू वखद वांटीचे विकाचें इंजेक्शन दिचें म्हूण सांगचें न्ही हांवें कोडू वखद वांटून पिडागूण करीचें म्हणचें हांवें खंयचोय स्वार्थ दवरिनासतना समाज बरी जाता पुरबाय जाता देवाचें राज संवसारांत येता ओडोल हांवें सांगलें रिपीट करता लांब जावंक पुरो म्हजे तसले युवा जण म्हजे तसले चिंताप आशिल्ले असल्या खातीर सुस्ताना जर आमकां समाजाचो सहकार मेळ्ळो तर म्हजेंय बरें जाता तुमचेंय बरें जाता समाजय बरें जाता नाजाल्यार ते वाट चुकोवंक शकतात हांव खेदा लागीं वाट चुकोवन खंय गे पावोन कालेंगे म्हज्या जिवीत पिड्ड्यार जावन येता आहलें थंयच्यान फाटीं घुंवन फाटीं येवन ह्या हंताक हांवें पावचें जाल्यार म्हजी कुर्सा वाट कांय उणी न्ही चक्कड समाज जावना जाल्यार जायते संगतींत बदलावण हांवें हाडचें प्रयत्न केला देखून हें सांगचे अधिकार म्हाका आसा म्हूण हांव चिंता त्या स्त्रीये विशयान सांगचें जाल्यार ती मस्त संगती नेणार पूण आसली खंय गुंतूना बैलो संवसार गुंतूना कितलें ट्रेनींग तिका मेळाचें आहलें कितली गजाली तिका समजाचें आहलें कित्याक मेळनात हें अवेरनस आमच्या लागीं ना तिका फाटीं दवरूंक म्हाकाय बेजार जालें पूण आमी कांय करूंक जायना आमी कडाक कुलोवन फाटीं धरचें पडटा कित्याक म्हळ्यार लोकांक थोडे बुटी तांकां गरज आसतना मात्र आमचो उडास येता
हेरवाळ आमचे विशयान पडोवंनी वचना तांकां. देखून खंयच्याय तुमच्या कुटुंबांत, तुमच्या घरा या तुमच्या जिवितांत उजो पेटता म्हणसर रावका नाकात. दुसऱ्या कडेन उजो पेटतना फाल्यां म्हज्याय जिवितांत उजो पेटोवंक साद आसा म्हणलें बोगाप येवन घोडशेंत वांटूंक वचनाकात हर एक कडेन. आनी हांव एक सेफ जाता, हांव बरो मनीस म्हणून दाखोवचे खातीर घोडशें वांटिनाकात. तुमकां 4 जाणांनी पाड म्हळ्यार इवडना. कोडू वांटा पिडा करा समाजाची.